जबाबदारी पार पडपा जाय। तरी हांव नॉर्थ गोवाक इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता, तरी सुद्दां म्हाजी पयली जबाबदारी ही म्हाजें मतदान करपाचें। त्या खातीर आयज हांव म्हाज्या हांगा मतदान केलां आनीक आतां हांव नॉर्थ गोवा प्रोसीड जाता। ज्या तरेन लोकांचो प्रतिसाद, लोकां भितर एक वेगळो उत्साह आनी लोकां भितर सरकारा विरुद्ध नाराजी, केंद्र सरकार आनी राज्य सरकार, आनीक जे खासदार दोगूय आशिल्ले तेणी जो लोकांचो आवाज जावपाक जाय आशिल्लो तो जालो ना। त्या हाजेर म्हाका दिसता लोकांनी काँग्रेसचे कॅन्डिडेट सगळे पसंत केल्ले आसात। दोनी लोकसभेच्या निवडणुकेक काँग्रेस जैत जातली आनी बरे मार्जिनान आमी दोनी सीट जिखतले। तशेंच ज्या तरेन लोकांची मॅन्डेट चोरून व्हेल्ली आनी ज्या तरेन तोडफोड करपाचें राजकारण, इमॉरल पॉलिटिक्स BJP पार्टीन गोंयांत केलें तें पळयलें जाल्यार लोक रावल्या तांकां बुद्ध शिकोवपाक। आनी त्या हाजेर 3 बाय इलेक्शनाचें वोटींग आयज जावपा आसा आनी एक मागीर जावपा आसा। त्या हाजेर अशें दिसता की BJP ही 3य सिटां आयज जातले वोटिंगाक आनी मागीर एक पणजेचें, अशी 4य विधानसभेची सिटां BJP हरतली आनी तातूंत जो स्कोर आसतलो तो 6 विरुद्ध 0, BJPक 0 मेळटली आनी 6 ही आमी जिखतले।